बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. शांती तुमचे सोबे असू. मोगाच्यानू प्राचीन काळाच्या पांचव्या इतराच्या ह्या भागी दिसा देवाक अर्घा दिवंक एक कुटुंब जावन आणि आम्ही जमल्याव आईची देवस्तुती आमचो खुरीस घेवन खुशेन सोमयाचो पाटलाव करूंक आपोवणे दिता. जेजू बापाचे खुशेक संपूर्ण रितीन विदेय जालो. जेजून आपणाकच मोडून आमकां जिवीत दिला तशे आमी आमकांच मोडून आनी हेरांक वांटून दिवंक सोमयाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या दोंगरार आमी ह्या आमच्या पातकांच्या फारीकपणाचो दीस समारंभूक हांगासर आमी जमल्या. ह्या दोंगरार आमची काळजां आमी सोदया. खंयच्यो संगत्यो आमकां देवातान पयस करतात, खंयचे वायट आमच्या जिवितांतल्यान आमी काडून उडोवंक जाय. खंयच्यो वायट करण्यो आमी इतले दिसा आमी केला आनी आयज दूख त्या करण्या पासून धरून आमी आमच्या पातकांचें फारीकपण करूंक जाय म्हूण आमकां भोगता. दीस इज अ डे ऑफ रेपरेशन. हो जावन आसा एक दीस फारीकपणाचो. आमच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून आमच्या जिवितांत आसलें सगळें वायट काड उडोवन आमची पातकां रोडया आनी म्हणुया, हांव पातकी सर्प दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. त्या पासून भाग्यवान सदांच संपार बरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरिश्पा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सर्प दिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे परचेची अपराध बोगस आमचे अस्कतकायेक लागून पातकांच्या भानपासांनी आमी सांपडल्या. तांतली आमकां कणवळायेन सोठय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. जरमियाच्या प्रवादा वयले पुस्तका वयले वाचप. सोरेस्पोरासो उलयता
पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या घराच्या लागीं आनी जुद्याच्या घराकडे एक नवो करार करतलो, पूण ताच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातां धरून इजिप्तांतली भायर काडटली. त्या दिसा हांवें करार केलो तसोच करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो, देखून कोण धनी तो हांव ताका दाखोवचो पडले. हें सांगता तो सर्वेस्पर ते दीस पावतच इस्रायेलाच्या घरा लागीं असो हांव करार करतलो. हें सांगता तो सर्वेस्पर ताचे भितर खोल खोल हांव म्हजें समृद्ध रिकतलो, ताच्या काळजाचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव ताच्या देव जातलो आनी ती म्हजी प्रजा. तेन्ना एकामेका शिकपाची गरज आसचिना, सर्वेस्पराची वळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं. धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी सांगतात तो सर्वेस्पर, कित्याक हांव ताच्या नश्टेपणाचे बोगसणे दिवंक वयता आनी ताच्या पातकांचो आनीक उगडास धरचो ना. देवाचे उतरे. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. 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 काकुतर देवा मुझी काकूत कर. भूकनवाळ्या देवा मुझी गुन्या पुसून काड. दूत म्हाका म्हज्या प्रदच्या खतांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दे देवा. आनी नव्याने दृढ मन मुझे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखावेलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्र आत्मो मुझे थांब काड व्हरिनाका. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वयले वचप. भावा भयणीनो, आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां गळोवन आपणाक मरणांतलो वायटावंक जातलो ताका मागण्या आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावन आपल्या कश्टा वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत
तो आपणाक खालती असल्या सगळ्यांक सासणीक सोडोवचे कारण जालो. देवाचे उद्गार. कोणी मुजी सेवा करीत जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवक आसतलो. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तो जेरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलोवन वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागारांचो मुखेली आनी दुडवाद एक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो चड आशेतालो, पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे खेटीन ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडेच्या रुखार चडलो, कित्याक जेजू तेणेच्यान वेचो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव, बेगीन सकला देंव. आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. जाकेव तक्षण देंवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जाकेव सक्टां हुजेर उबो रावून म्हणालो, पळय सोम्या, म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां, आनी कोणाकय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या बाबणीनो, ह्या नंदगडच्या कुर्साच्या दोंगरार आमची पातकां रडून पातकां पासत फारीकपण करूंक हांगासर जमून आसतना हांव चिंत्तां की आयचें हें वाचप वांजेल जकेवच्या विशयान जें हांवें आयकलां चड अर्थभरीत म्हूण हांव चिंत्तां. जकेस जावन आसलो एकलो मोठो, ताका जेजूक पळोवंक जाय आसलें.
नवे तेस्टमेंटांत आमी पळयता जो कोण जेजूक पळोवंक वता निजाकी ताजे काळीज मोवाळायेन मेळटा आनी अशें तो आपलें जिवीत बदलता. आनी हे काणयेंत जकेऊस जेजूक पळोवंक गेलो, रुखार चडलो, ताणें जेजूक पळयलें, जेजून ताका पळयलें, ताका आपयलें सकयल. तांच्या घरा तो जेवणाक गेल्लो, लोकांनी पळयलें, ते गुणगुणले. सगळें पळोवच्यानच आरंभ जाता. ते गुणगुणले आनी तेन्ना जकेऊस आपल्या पाताक रडलो. सुरवेतानूच रडून आसलो जेजूक पळयतना. आनी ते उपरांत ताणें फारीकपणाची उतरां उलयलीं. सोम्या, म्हज्या आस्तींतले अर्दे हांव दुबळ्यांक वांटून दिता, आनी जर तर हांवें कोणाक तरी नागयला जाल्यार, दुखयला जाल्यार 4 पावटी हांव तांकां परत्यान दितां. फारीकपण जावन आसा. कोणाक हांवें चूक केला, कोणाक दुखयला, कोणाक हांव लगाड काडला, नागयला, तांकां पाठीन दिवचें. पूण जकेऊस म्हाका दिसता आसलो एक बरो मनीस. ते जर तर ताणें जायत्या लोकांक नागिल्ले जाल्यार अर्दी आस्त दुबळ्यांक वांटून दितस आनी हेरांक 4 पावटी दिवंक ताचे लागीं कांय उरचें ना. पूण तो धैर्यान म्हणटा, हांव 4 पावटी लोकांक जर तर हांवें नागयला जाल्यार तांकां हांव परत्यान दितलो. आयज आमी सगळ्यांनी हांगा आसल्ल्यांनी, हांव, तुमी, सगळे याजक, सगळे लोक, जर तर हांव म्हज्या पातकांचें फारीकपण करूंक मुखार सरता जाल्यार हांवें लोकांक कितें दिवचें पडटलें, म्हाज्या लागीं कितें उरतलें, हांव तयार आसतलो वो तयार ना. हें चिंतपाक थोड्या वेळान हांव परत्यान येतलो. ताचेकिंत पयलें पातकांच्या फारीकपणा पासत जुदेवामध्ये ते कशें फारीकपण करतल्याच्या विशयांत इल्लोसो नियाळ करया. तांचे मदें फारीकपणाचे परब जावन आसली एक व्हडली परब. पास्काची परब समारंभचे पयलें ते योम किप्पूर म्हणली एक परब समारंभ जाली. तें जावन आसलें परब पाताक रडचे. एक मनजाती जनावर घेताले, जावं दी बकरो, पाडो, ताका बली जावन अर्पून दिवंक टेंपलाक व्हरताले. आनी जे कोण तांचे पातकांचे फारीकपण जाय आसले त्या बलिपाड्याक ताचेर हात दवरताले, जावं दी बकरो और हेर मनजात हात दवरताले. आनी हात दवरना वरी ते चिंतताले की तांची सगळीं पातकां ती मनजाती काडून घेताली आनी ताका बली जावन अर्पिताले आनी चिंतताले की तांची पातकां धुवन गेली. म्हजे प्रश्न तुमकां सगळ्यांक, पाताक केला कोणें? हांवें. तूं जिवीश मारता कोणाक? त्या मनजातीक. तूं बली अर्पून दिता कोणाक? त्या मनजातीक. ताचे रगत पवित्र जाग्यार शिंपडायताले. कोणाचें रगत? ते बलिपाड्याचें, तुजें न्ही. म्हणटना फारीकपणाच्या विशयांत तुजो पात्र कितें? कशें तूं फारीकपण करतलोय? न्हय दुसऱ्यान म्हज्या पातकाक हांवेंच फारीकपण करूंक जाय. परत्यान ते पयलींचें चिंता तुमच्या मुखार दवरलें हांवें फारीकपणाच्या विशयांत. परतान येवंक जाय जाल्यार बायबलांत पोरण्या तेस्तमेंतांत तितले नवे तेस्तमेंतांत जाय तितले लोक पातकां रडलेले आमकां मेळटात.
आनी जेजूचे शिकापी तशेंच आसले. पातकां रडप. विचित पूत बापूयक सांगता तूं म्हजी आस्त म्हाका म्हजी जावन आसा ती आस्त तूं दी आनी हांव वेता. बापूय ताका रावयना. पुता तूं वायट जाग्यार वचनाका, वायट जायनाका म्हणना. ताका स्वातंत्र्य आसलो. गेलो. थोडेच दिसांनी आपली आस्त बुडयली. सर्वनाश जालो. खावंक कांय नासलें. वोपार सांगता दुकरां घालचें खाणपणी खावेत म्हळ्यार तेंवूय ताका मेळनासलें. तेन्ना ताच्या मतींत एक रितीचे अनुभव आयलो. म्हज्या बापायच्या घरांत इतले सगळे सेवक आसात, कितले सगळे खावंक आसा आनी हांव सगळें इबाड करून हांगा बुकेन पडला. हांव वेतां आनी सांगता म्हज्या बापूयक, पळय हांवें सर्ग आनी संवसाराचे विरोध हांवें चूक केला, पातक केला. म्हाका बक्षी आनी तूं म्हाका परत्यान घे. न्हय एकलो पूत सारको, पूण घे म्हाका एक तुजो आळ सेवक तसो. पयले सुवातेर पातक तो रडलो. जावंक फरो ताका कारण आसलें, ताका भूक लागली. देखून आयज आमी भुकेन आसा. पातक रडूंक आनी सगळ्या आमच्या देशांत आयज जावन आसा एक दीस उपवासाचो आनी मागणेचो. आमचेच पासून इगर्जे मते पासून आमच्या देशा पासून मागूंक बरेपणा पासून. जेन्ना आमकां भूक लागता तेन्ना आमचे तना आनी मनां देवा थंय आमी उबारता. ताका दूख भोगलें, तो गेलो. ताणें फारीकपण कशें केलें. पाय हांव तुजो पूत जावंक म्हाका कांय हक्क ना, पूण हांव येला परत्यान. तुजो सेवक कसो तूं म्हाका तुज्या घरांत घे. आनी पाय ताका बक्षिता. ताचो बापूय ताका बक्षिता. ताका पूत सारको परत्यान घेता. अनेक जाग्यार जेजू शिकयत आसतना धर्मशास्त्री आनी हेर सगळे एक व्यभिचारी बायलेक धरून हाडटात आनी म्हणटा ही व्यभिचारांत पडुल्ली. तुमचें धर्मशास्त्र कितें म्हणटा, मोजेस म्हणटा तिका फातरांनी गुंडावन मारूंक जाय. जेजू धरणीर बसून बरयता. म्हणटा तर ताणें बसून तांची पातकां बरयलीं. ते एकलेच गेले तिका सोड. निमाणें ती एकलीच उरली. आनी तिका जेजू विचारी, तुका कोणेंय खंयचोय खास दिवं ना? ना सायबा, हांवें तुका दिना. वच आनी हे मुखार पातक करिनाका. वच आनी हे मुखार तूं पातक करिनाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सबार पावटी कुमसार जालां जावंक पुरो. आमच्या काळजांनी चड दूख धरून आमी याजकाचे सामकार दिंबी घालून आमची पातकां रडल्या जावंक पुरो. आनी जाय तितले पावटी आमी पातक रडले उपरांत आमच्या पातकाच्या विशीं आमी कितें करूंक जाय म्हणली आमकां एक बूद कुमसारांत सांगला जावंक पुरो. पूण एक प्रश्न आयज आमी आमच्याच काळजांतावन त्या प्रश्नाक जबाब दिवंक जाय. कसलें फारीकपण हांवें केलां? कसलें फारीकपण हांवें केलां? तर फारीकपण म्हणल्यार कितें? फारीकपण म्हणल्यार जर तर हांव कोण एकल्याक ताका लॉस केला, नश्ट केला, तें हांवें बरोवन घेवंक जाय. नश्ट म्हणटाना आमी पयशांच्या विशयांत उलयता. वय जाय तितले पावटी कोणाचे पयशे आमी काण गेलात, चोरल्यात, कोणाक तरी आमी धक दिला, वय ते परत दिवचे जावन आसा फारीकपण. पूण सामान्य रितीन आमचे मदें मोगाच्या भाव भयणीनो
फारीकपण मागचें एक पाताक खंयचें आसा आमी लोकांचे विरोध उलयता तांचें नांव पाड करता हें सामान्य आमी सगळीं करता जर त्या पातकाक आमी रडटा जाल्यार आमी चिंतूंक जाय तें नांव ताचें परतन ताका मेळाशें करूंक जाय जाल्यार हांवें कशें फारीकपण करूंक जाय कितें करतलो हें जावन आसा एक कश्टाची गजाल कोणाचें एक नांव जर तर हांवें पिड्ड्यार केलां जाल्यार तें नांव हांव परत्यान बरें करतलो कशें कोणाक तर हांवें दग दिला जाल्यार त्या दगदनाच्या विरोध हांव रडला जाल्यार हांव फारीकपण कशें करतलो हें हांव चिंतूंक आयज ह्या दोंगरार आसा आमी सगळे कुटुंबांत जियेतलीं मनशां बापूय आवय पूत धूव आजो आजी जावंक पुरो हेर कुटुंबांत आसात चिंत्या हर एका दिसा आमी कसले रितीन वा खंयच्या रितीन आमच्या पेल्याचे विरोध आमी वेता आनी वायट करता पाताक आदरता कितले फावटी न्हवऱ्यान हो बायलेन घोवाक लागीं चूक मागला जाय तितल्या फावटी आमी चूक आदरता कितले फावटी भुरग्यांनी आवय लागीं चूक मागला आवय बापूय इतल्या कश्टांनी घालून तांचें ल्हान व्हड करूंक वावुरता जाल्यार जाय तितले फावटी आमकां भुरग्यांक ताचे विशय आमकां समजना आमी गुणगुणता आयज कशें पळय जेजू जाकईच्या घराक गेल्ले तेन्ना लोकांनी पळयले आनी तेय गुणगुणले आमी गुणगुणटा म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय आवय बापून केल्लो त्याग आमी वळखून घेनात एकामेकाचे विरोध कुटुंबांनीच जाय तितले केंसांव येता कितले लोक आमचे मदले आमच्या कुटुंबा भितर आस्त पास्त आनी पयशां पासत आमी झगडना जर तर असले खंयचे संगत्यो आसल्यार त्या पातकाक रडूंक आयज आमी हांगासर जमल्या आनी चिंतूंक हांव कशें म्हज्या पाताक रडतलो आनी त्या पाताक रिपेरी करूंक डे ऑफ रेपरेशन फारीकपण करूंक हांव वावुरतलो सबार वर्सां आदी एक दिसा निमाणा ब्रेस्ताराच्या दिसा शिसाचे पांय धुवचो ती रीत आसतना आनी जाय तितले लोक पातकांच्या विशयान पाताक रडच्या विशयान पातकाच्या फारीकपणा पश्चात उलयतना हांव सांगलें पातकांचें फारीकपण आमच्या कुटुंबांत आरंभ जावं दी घोव बायलेक पळयलें जायना बायलेक घोवाक पळयलें जाल्यार भुरग्यांक आवय बापायक पळयलें जाल्यार आवय बापायक भुरग्यांक पळयलें जाल्यार आनी कोणाक पळयल्यार जायना तेन्ना एक हांवें सजेशन दिल्लें निमाणे ब्रेस्ताराच्या दिसा इगर्जेंत पांय धुल्ले तुमी पळयले आतां घरा वचा कितेंय करचे पयले एक बेसीन घेया उदक घेया तुवालो घेया घोव न्हवऱ्याचे पांय धुवून दी न्हवरो घोव बायलेचे पांय धुवून दी बायल घोवाचे पांय धुवून दी भुरगे एकामेकाचे पांय धुवून दी बापूचे पांय धुवून दी एक रितीन फारीकपण दुसऱ्या दिसा जाय तितले लोक फोन करूंक लागले थोडे लोक मेळून आयले बिशप तुवें सांगलें न्ही जा की आतां आमच्या काळजान एकामेका थंय मोग वसता निजाकी एकामेकाक आमी भोगशिल्ले परी म्हाका दिसता आनी तो दुसरो दीस नसलो निमाणो शुक्रार हांवें सगळ्यांक सांगलें आतां सांजेर कुर्साची विधी तुमी करूंक येता परत्यान हाच्या विशयान तुमी चिंता आनी चिंता कशें तुमी तुमचे पातक रडटले आमी दोन रितींनी पाताक रडयत एक कुर्सार उमकळ्ळ्या त्या क्रिस्ता ते आमच्या पाताक आमी रडयत आनी एक आमी चिंतून
चिंतूंक बरो आमीच आमचेच भितर रडूंक जाता ती चूक. वांजेलांत 2 व्यक्ती आसात. दोगांयनी पाताक केले. एकलो जेजू थंय रडलो आनी एकलो आपणा थंय रडलो आनी बुडलो. पेद्रू आनी जुडास. पेद्रून जेजूक नाकारले 3 पावटी. जाय तितले पावटी पेद्रून जेजूक सांगला जाल्यार कोणेय तुका सांडले रे हांव तुका सांडचो ना तुजे सांगता आसतलो म्हणटाना जेजून ताका म्हणलें कोंब्यान 7 घालचे पयले तूं 3 पावटी म्हाका नाकारतलो आनी तशेंच घडलें. 3रे पावटी 7 घालतना ताका याद उगडास आयलो जेजून सांगली उतरां. तो गेलो आनी रडलो. कसो तो रडलो? जेजू हेरोदीच्या कुर्तींत थावन ताची झडती जाल्ले उपरांत भायर येतालो आनी त्या वेळार तेन्ना 3 पावटी देवाक जेजूक पेद्रून नाकारलो. जेजू समकारतोवन येतलो आनी पेद्रूक ताका पळोवंक धैर्य येवंक ना. उगडास दवरा. आयच्या वांजेलान जाकियोसान जेजूक पळोवंक आशिल्लो. जेजून ताका पळयलो आनी ताका आपयलो. जेजू ताका पळोवन आयिल्लो तेन्ना ताची नदर जेजूचेर घालूंक ताका धैर्य ना जालें. तो तिळून त्या वटेन पळोवंक लागलो फाटी. जेजू ताचे लागींच्यान पाशार जालो. पाशार जाल्ल्या उपरांत फाटल्यान तिळलो आनी ताचेर नदर ताणें मारली पळयलें. पेद्रू कितें करचें म्हूण कळून रडलो. पाताक रडलो. त्या उपरांत गलिलिया सरोवराच्या तडेर जेजू पुनरुत्थान जावन गेल्ल्या उपरांत ताका 3 पावटी विचारलें जेजून सायमन जोवांचे पुता तूं म्हजो मोग करताय 3 पावटी. 3च पावटी ताणें वय म्हणलें वय समय तूं जाणाय हांव तुजो कितलो मोग करता. कित्याक तो जाणा जेजू ताणें नाकारल्या विशयांत उलयता म्हूण. पेद्रू जेजू थंय रडलो आनी सालवार जालो. जुदासांनी जेजूक 30 नाण्यांक विकले. तो जेजू लागीं खंय आसपास येवंक ना. गेलो आपणाचेच वाटेन तो गेलो आनी ताणें चिंतलें की ताच्या पाताक तोच रडूंक शकता. जेजूची ताका गरज ना. ताका खंयचे रितीन फारीकपण करची गरज ना. गेलो एक दोरी आपल्या गळ्याक बांदली आनी ताणें फास घेतली. दोरी तुटली आनी तो खडपार पडलो. ताचे आनकटी भायर पडले आनी तो गेलो. जो कोण आपल्या पाताक जेजू थंय रडना ताची गत असलीच जावंक पावतली. मोगाचे भाव भयणीनो निमाणे सुवातेर एकूच एक चिंताप तुमच्या थंय हांव दवरूंक आशता. पास्काच्या वेळार हर एकल्याक एक बरेंच बरें कुमसार जावन पाताक रडून जेजू क्रिस्ताच्या पुनरुत्थानाचे परबेक तयारी करूंक आमकां इगर्ज माता आपोवन दिता. आनीक 8 दीस आसात आमकां कुमसाराक वचया. आमची पातकार रडया. आमी कितें फारीकपण करी जाय म्हणल्या विशयांत समजून घेवया. फारीकपण करया. परत्यान नवीकरण जाल्ली परजा जावन जेजूचे पुनरुत्थानाचे फेस्त समारंभूक आमी मुखार सरया. जर तर आमी अशें करता जाल्यार आयज आमी ह्या दोंगरार येवन मागणें केल्लें सार्थक जातलें ना जाल्यार व्यर्थ. जर तर हांव म्हजें जिवीत बदलूंक जाय म्हणल्या विशयांत चिंताप धरून हांगासर आयिल्लो जाल्यार हांवें म्हजी पातकां रडूंक जाय. म्हजें जिवीत बदलूंक जाय. नाजाल्यार कोण एकलो म्हणटा पळय हांव लुड्स गेलो, फातिमा गेलो, वेलंकणी गेलो, मेजुगोरे गेलो यात्रा कर. कशें गेलो तशें फाटीं आयलो. जैसा गया वैसा वापस आया. आमी आनंदगड ह्या दोंगरार जर तर आमची पातकां रडूंक आयलां जाल्यार आयज हो दोंगर देंवन सकयल वेतना
आमच्या जिवितांत कांयपणी एक बदलावण जावंकूच जाय, नाजाल्यार आमी हांगा येवन व्यर्थ. असली एक कृपा आयच्या दिसा तोच देव आमकां दिवन दी म्हूण आमी आयज मागया. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या भावार्थान आमकां हांगासर हाडला. तर आयच्या दिसा ह्या दोंगरार आसतना आमचो भावार्थ आमी उच्चारया म्हणून सत म्हणटा देवाक आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्पुताक आमच्या सुमयान पवित्र आत्म्यानी गर्भी संबलो अंकवारमरितान जल्मलो ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखेपलो, तो मेल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांचो पुनर्जीवन जालो, स्वर्गार चडलो, तेन्ना जिव्यांनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. म्हणटा पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जेवणपण आनी सासणांचे जिवीत. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर एक व्हडले कुटुंब सारके आमी जमा जावन आसतना आमच्या समुदायीक मागणी आतां आमी सर्वेस्पराक अर्पून दिवया. मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुतान घडलेली पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या मुखेल्यांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटलेली पवित्र सभा भावार्थाच्या आनी मोगाच्या एकवटान बांदून हाडूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे सक्तीन भर मन मागता. आमी तुजी रचना आनी भुरगीं जावन आसता. जाती कातीचो आनी देशा राष्ट्राचो भेद नासतना एकामेकाक भाव भयणी म्हणून वळखून आमच्या गांवचे आनी देशाच्या अभिवृद्धी खातीर वावरूंक आदार दी म्हण मागता. विविध तरांच्या पिडेंत कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणींक ताच्या पिडाशिडांच्या वेळार ससणिकाय, समाधान लाभय आनी तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हण मागता. आमच्या भोवारी गरजेवंत प्रायेस पिडेस्त आनी हेर समस्यांक बली जाल्ल्या लोकां थंय आमी तुज्या पुता क्रिस्ताचे रुपणे देखूंक आनी तांकां आमचे ताकी प्रमाणे मजत दिवंक आमचे थंय दयाळ उदार काळीज रच म्हण मागता. समेस्त युवजनांनी तुज्या पुता जेजू खातीर ताकांच मोडून त्यागाची जिणी जिवंक तांकां आदार दी. आधुनीक संवसाराच्या ओडण्याक बली जानासतना कुटुंबा सांगाता मोगान जिवंक तांकां तुज्या बेसावान भर मन मागता. मोग
क्रिस्ताच्या मेजाबावारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी सदां तुज्या मोगान भरून तुज्या उतरा प्रमाणे खरी क्रिस्ती जिणी जियोंक तुजो आदार लाभय म्हण मागता. आता आमच्या काळजांत आमची स्वंत प्रार्थना सर्वेस्पराक अर्पून दिवया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमची मागणी तूं आयक. जे आवंड्या तुवें आमच्या काळजांत घातल्यांत तेतूंत शार्तीक पावय हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावंडांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पददारा द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात.
कातोदारा देवा तुझे वेदी भोंवतणी आमकां एकठांय करून हो यज्ञ तुका पावो ते परी भेटूंक आमकां कृपा दी. तातूंत सदां वांटो घेवन सासणाचे सोडून आमी जोडिशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळे संवसारांत जिवीत मेळ्ळे आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावर त्या बोहळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पोहदवी फांकोयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां हा सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वार्ता so gut, Bergetuja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तरल्या तुजे पवित्र सभेचे उगदास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, डेरेक आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवन जुसे तिचो पती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणेंत शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रात आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाकाय पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवाशान अत्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे
ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिळेंच्या जेवणाक आपयलांत ती सुभागी. सोम्या तुमचे पुत्रच्या पावना पूण तुज्या एका सुत्रा म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया सोमिया तुये उंड्यार पार काळजागे सोमिया सोमिया तुये उंड्यार पार काळजागे उगडला दार कर तूं मिराळ जाम सोरी सोड मोदार उगडला दार कर तूं मिराळ जाम सोरी सोड मोदार सोमिया तुये काळजान मोज्या धनिया तुये मनान मोज्या सोमिया तुये काळजान मोज्या धनिया तुये मनान मोज्या सोमिया सोमिया तुये उंड्यार पार काळजागे सोमिया सोमिया तुये उंड्यार पार काळजागे उगडला दार कर तूं विराळ जाम सोडी सोड मोदार उगडला दार कर तूं विराळ जाम सोडी सोड मोदार प्रार्थूया. मोगाच्या बापा जेसूच्या कुडी रक्ताच्या येजनांत आम्ही वांटो घेतला देखून तुझा आधार आमकां निरंतरी फावो कर आनी ताचे वरवीं सगळ्या वायटांतली आमकां निबार क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. आतां क्रुसाचो आशिर्वाद घेवया. मागीर आमी पापसाहेबाचे इंतेसवा पसत आनी त्या वरवीं मागून घेवया इंडुलजन्स. आमचे बापा सर्किंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं. Noman muri kurpen berlele तुझे संगता साठी Jesu जयंती मोरे देवाची मय मोठ्या कटी विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
येवकोरी सामचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे येवकोरी सामचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे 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 येवकोरी सामचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे येवकोरी सामचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे वेताव आमी सगळ्या संवसाराक दिता सगळ्या खोली खबर सांगता तांकां रावोंक तयार